Hosanna, Hosanna, Davidacea puta gavea, Hosanna, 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 somia navie tata ca Hosanna. Pace ani povetrat mea ce n-ave. Amen. Am cea să mea Jesu Christ ce vorba, Eva s-o mu, ani povetrat mea s-o e cu, Tum ce s-o ve asu. Tum ce s-o ve asu. Priti cea, bama bâinii nou, Praci da ca aș suruza la tetna tau nu, Dând vânenă, ani priti mogă cea cărnea ni, ce cazan tayar kele uprant aaz ami hanga ek time zalyao ani ata akke povitr sabe barabar somya jeso paska so goto samramo ko suru kartao o goto mulyar tacha kast moran ani punarjivan pon to shevata pavo ko jeso apna kasha jerusalem cha shaharant Peter Sorlo, de cum da va ce ucarană, ca ce căsta ni ani costa de mornante, am ca want omel le ucrante, ca ce pună jun părante, ani mahime vor civitan, am ca want omel ce catir, civia pavatan, ani coctin, dar în detalia, ea probește să ugra scuronul, să merge patleană, posuia. Prartuia. Să povedera să snăcea deva, tu do așervat galonu, eu talio povet că, ani sunt o san, ami creștra e sopat la o cartana, ta ce ude și însărghicea Jeruzalea paungam ca vă că, zăi întocie tani razvor să leita să snăcea să snă. Oh!
गॉस्पेल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालो कवर मने येशू ख्रिस्ताची इशू बोलता महिमा तुका येशूया त्या वेळी जेजू जेरुसलेमा सरचे वटेन तो पुढे सरलो ओलियत म्हणतात त्या दोंगरा मळी असलेल्या बेतपगे आणि बेतेनिया लागीं पावतना ताणें आपल्या दोगां शिश्यांक धरले अशें सांगून तुमचे समकर आसा ते लेख वसा ते तुमी भितर सरतनाच तुमकां मेळटले बांदून घाले एक आडबासर गडाव जाचे कोणी येदोळ पर्यंत बसलेलो ना ताका सुडया आनी हांगा हाडा ताका कित्याक सुडयतात म्हणून कोणी कांय तुमकां सवाल केलें तर सोम्या ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगा धडले ते शिस गेले आनी जेजून सांगले बरीच ते तांकां मेळ्ळें गाडवा सुडयतना ताच्या वरिस्तारांनी ताका तुमी सुडयतात कित्याक म्हणून ताजे लागीं विचारले सोम्या ताची गरज आसा म्हणून ताणी जाप दिली अशें गाडवा ते जेजू सरशीन आणयले उपरांत आपले दगले कान गाडवाचेर ताणी सोडून घाले आनी जेजूक ताचेर बसयलो तो फुडें वेतना ताणी आपली वस्तुरां मार्गार आंतुळ्ळी होलयो दोंगराचे देवलेर शाराच्या समकर आसतना थंयच्या शिसा सगळो जमो ताणी देखलेल्या सर्वेचीत कार्या पासून व्हडल्या तळ्या देवाक व्हरून म्हणाले सदैव जावं सर्वेस्पराचे नावी येता तो राय शांती सर्गी आनी महिमा आतुनती जमे मदे आसलेल्या परिचवा भितरल्या दोडांनी ताचे लागीं म्हणले मेस्त्री तुज्या शिसांचे तोंड दांपय येजून तांकां जाप दिली हांव तुमकां खंडीत सांगतां ते हो गौरव दीस जाल्यार हे पात्रूस बॉब घालतले देवाचे उतर प्रितीच्या भावां भयणीनो जेजूक वाकडतले ते पयजेचे देख घेवन आमी आतां समाधानान फुडें वसूया उरल्या पुरशावांचे वर्णी आयसो पुरशाव विशेश कित्याक सगळे पुरशावारी सक्रमंताच्या पुरशां सुमेर ह्या जाग निमाणे आग्रेक येता पण आज फुडें येता सोम्याची स्तुती करी तू जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाचा नावाड सोम्याक जिरुसलिया नावाड देवाक तुजा दारांच्यो किडी घट करून आशीर्वाद ताणे दिला सोम्याची स्तुती करे तुजे रुजल्या देवाक तुजा नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाचा आपले उतर प्रगट केला जाकोबांच्या बापा निर्णयाने सरुपदेश इस्रायली कळल्या सोम्याची स्तुती करे तुझे रुजल्या देवाक तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाचा प्रार्थुया सर पदवेदारा सस्नाच्या देवा मनशा कुळा कल्तेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडून दरा मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोसचे म्हूण तुजी खोशी जाली आमचे जिनेन ताचे सुस्निकायेची देख घेवन ताच्या पुना जिवनपणांत वांटो मेळोवंक कणवळायन आमकां फावो कर त्यास आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सभेन पवरत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवडसलयता सस्नाच्या सस्ना इजेया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप
तकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरेस्परा देवान म्हाका एका सिसाची जीब दिल्या. एका सिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जाग्रत करता. सरेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव पाटी सरोंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे काड व्हडतेल्यांक हांवें म्हजें पोलें दाखयलें. केन्ने आनी थिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोंक ना. सरेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अत्मानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फात्रा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतार हें देवाचें उडुपकार. मोजा देवा मोजा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मोजा देवा मोजा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयता ती म्हज्यो केळकुळां करतात, ओंठ ओळयतात तकली धलयतात. सर्वेस्पराचे तो पात्यो नासलो नैवे, आतां तोस ताका निवारून दी. जर तासो मोग आसा तर तो साका सुडका दिवन दी, अशें ती म्हणटात. मोजा देवा मोजा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. ओय सुण्यांनी म्हाका वेडो घाला, कोठ्या मनशांनी म्हजेर धाड घाल्या. ताणी पापसिल्यान म्हजे हात आनी म्हजे पाय, की सकड म्हजी हाडां हांवें मेसयेत. मोजा देवा मोजा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मोजा देवा मोजा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सांत पावलो न्हू फिलिप्पी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. संयमान तो देव तरी त्या सम समापणाक तो लपदून रावलो ना, बगर मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्ण खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मोरना पर्यान, खुर्साच्या मोरना पर्यान तो विदेही जालो. देखून देवान ताका अति ऊंस उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली बाग वाजय म्हूण सर ह्या नांवाक हरयेक दिंबी. सर्गीं संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हरयेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतार हें देवाचें उडुपकार. ख्रिस्त
मरण पर्या चे मरण पर्या काल तो जालो त्या पासून देवांता अति उस उबाला आनी दी लुका परबने आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टा मरणाची चरित्रा. वेळ लागी पावतस तो जेवणाक बसलो आणि ताचे सभे धर्मदूती बसले. तो तांचे लागी म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसचे आदीं हें पास्काचें जेवण तुमचे संगता जेवेजे म्हूण हांव भोव सर आशिल्लो. हांव तुमकां सांगतां, देवाच्या राजांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें पोरत्यान हांव जेवंचो ना. उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्घां दिलीं आनी म्हणलें, ही घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगतां, देवाचें राज येता पर्यान दाका रोस हांव आनीक पियेवंचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्घां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपोवन दिवची, हें म्हज्या उगडासाक करा. तशेंच जेवण जातस काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रगतान थीर केल्लो नवो करार, तें रगत तुमचे पासत वरोवचें आसा. पूण पळया, म्हाका परदीन करतलो म्हजे सांगता ह्या मेजार आसा. मनशा पोत देवान थारायिल्ले प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ताका परदीन करतल्याची गत कितें म्हूण सांगची. अशें करतलो तांचे मदलो कोण जायत म्हणून शिश एकामेकां विचारूंक लागले. तांचे मदें कोण श्रेश्ठ हे विशीं शिसा मदें तर्क उठले. तवळ जेजू तांकां सांगें लागलो, संवसारी राय आपल्या परजां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात, असो अधिकार चलयतल्यांक परोपकारी म्हणटात. पूण तुमचे मदें तशें जायना. हे तुमचे मदें कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं, अधिकारी म्हूण आसा तो सेवक जावं. सांगा म्हाका, ह्या दोगां मदें कोण व्हरतो, जेवणाक बसता तो की जेवण वाडून सेवा करता तो? जेवणाक बसता तो न्हय, तरी पूण हांव तुमचे मदें सेवा करतले सारको आसा. तुमी ते म्हज्या कश्ट अनवरांनी म्हजे सांगता रावलले, देखून जशें म्हज्या बापान म्हाका रजवडकेचे हक दिला तशें हांवें तुमकां तें दितां. तुमी म्हज्या राजांत म्हजे सांगता बसून खातल्यात आनी पियेतल्यात. इज्रायलाच्या बारा कुळ्यांचें पालन करूंक नित्या सणांचेर बसतल्यात. सिमाव सिमाव पळय, गोव चाळणेर घालून चाळले बरी तुमकां सक्तांक चाळूंक सैतनान अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ धंडळना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां, आनी तूं पाटी परतल्या उपरांत तुज्या भावांक थीर कर. पेद्रून जाप दिली, सोम्या तुजे सांगता बंदींत वसूंक आनी मरूंक सयत हांव तयार आसा. जेजून ताका म्हळें, पेद्रो हांव तुका सांगता, तूं म्हाका वळखनाय म्हूण तीन पावटी तूं भासता पर्यान आज कोंबो साद घालचो ना. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, पयनाक चिरी भुती वा वणो नासतना हांवें धाडल्ल्या वेळार तुमकां कांय पुणें उणें पडल्लें? तांणी जाप दिली, कांय ना. जेजू तांकां म्हणालो, पूण आतां जाचे लागीं चेरी आसा तो ती घेवं, तशेंच बुती घेवं, आनी जाचे लागीं तालवार ना तो
तो आपलो दोगलो विकून पुणी एक मोलाक घेवं. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, खोटें सांगाता ताका लेखलो अशें आसा ते पोयत पुस्तकाची सांगणी म्हजे थंय जारी जायचय. वय म्हजे विशांत कितें सकड बरोवन आसा तें खरें जावन येता. आनी ते म्हणाले, सोम्या पळय हांगा दोन तलवरी आसात. ताणें तांकां म्हळें, तितलें पुरो. जेजू आतां भायसन आपल्या संवये प्रमाणें ओलिवे दोंगरा गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताणलें एक संपट नाशें मागा. उपरांत एक फातर उडयवेत तितले पयस तो तांचे थावन वेगळो सरलो आनी दिंबियेचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजे कुशी जाल्यार ही खास म्हजे थावन पयस कर, तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जाव. थवळ सर्गींतान एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी की चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्त्याच्या थेंब्या बरी धरणीर गळूंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिशासरशीं पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदून पडले ताणें देखलें, तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात, उठा आनी तुमी ताणलें संपडनाशें मागणें करा. तो अशें उलोवन आसतनाच थंय पावलो एक लोकाचो मो, जुदास नांवाचो भारांतलो एकलो तांच्या मुखल्यान वाट व्हरून वेतलो. तो जेजूचो उमो घेवचे खातीर ताचे सशीन गेलो. जेजून ताका म्हळें, जुदासा उमो घेवन मनशा पोताक तूं परतेन करताय मू? तो व्हळ तांचे भोवती आसल्यांनी कितें घडटलें म्हूण समजून ताचे लागीं विचारलें, सोम्या आमी तळवर करची? तितले मनशे भितर तांच्या मदल्या एकल्यान शेश ह्या जगाच्या एका नवकाराक तलवार मारून ताचो खान उजवो खान कापलो. तितल्या जेजून जाप दिवन म्हळें, सोडा तांकां, तांचें काम ते करूं दी. उपरांत ताणें ताचो खाण आपटोवन ताका गूण केलो. आपणा दोरूंक आयिल्ल्या प्रधान ह्या जागांक आनी देवाळ राखवाल्यांच्या अधिपती आनी मतबऱ्या कुशीन गुवोवन जेजू म्हणालो, एका चोराक धरूंक आयिल्ले बरी तलवारी आनी दांडो तोंडके घेवन तुमी आयल्यात मू? सदांच हांव देवळांत आसतालो तरी तुमी म्हजेर हात घालो ना, पूण ही घडी तुमची आनी पदवी अनखराची. उपरांत तांणी जेजूक धरून श्रेश्ठ याजकाच्या घरा व्हेलो. पेद्रो पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान गेलो. आंगणा मदेंस आकटें घालून भोंवतणी ते बसून आसतना तांचे मदें घात पेद्रोय वचून बसलो. उज्याच्या उजवाडान आकट्या सशी बसून आशिल्ले पेद्रो कोण एकले साकरणेन देखलो आनी ताका बरोकन पळोवन ती म्हणाली, होय तांचे सांगता आसतलो. पूण ताणें नाकारून म्हळें, स्त्री हांव ताका वळखच ना. थोड्या वेळा उपरांत अन्नेकल्यान ताका पळयलो आनी म्हळें, तुवें तांचे मदलो एकलो. पेद्रून जाप दिली, आलेया हांव न्हय. उपरांत सडूने एक वरां उपरांत अन्नेकलो बसून म्हणो लागलो, खंडीत जावन हो तांचे सांगता आसतलो, कित्याक हो एक गलेल्या गार. पूण पेद्रू म्हणालो, आळेया तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. आनी तेस घडये तो उलोवन आसतनाच कोंब्यान साद घालो. तळ सोम्यान फाटी घेवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली, आज कोंब्यान साद घालचे आदी तूं म्हाका तीन पावटी नाकारतलोय. सोम्याच्या ह्या उतरांचो पेद्रू उगडास आयलो आनी भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो. जेजूचो पारव कर आसल्यांनी ताची केळकुळां केली आनी ताका मारलो. ताच्या दोळ्यांक वस्तूर बांदून ताचे लागीं ताणें विचारलें, तुका मारलेलो कोण म्हूण प्रावत करून सांग पळया. आनी ते ताका अकमानाचे एर जायतीं उतरां उलयतले. दीस उजवाडटास दुदेवाचे मातबारी प्रधान याजक आनी शास्त्री सांगाता मेळ्ळे आनी जेजूक आपले सभे उजीर हाडून आयले. ताणें तांकां विचारलें, तूं क्रिस्त वयस जाल्यार सांग आमकां. जेजून जाप दिली, हांव तुमकां सांगेन जाल्यार तुमी म्हाका सतमनचे नात आनी हांव तुमकां साबाल करीन जाल्यार तुमी म्हाका जाप ही दिवचे नात. ह्या फुडा मनशा पोत सरपुरुदा देवाचे उजवेशी बसून आसतलो. तवळ ताणें समेस्तांनी ताका विचारलें,
तर तूं देवाचो पूत? जेजून तांकां जाप दिली. हांव म्हूण तुमीच सांगलें. ते म्हणाले. आनीक साक्ष्यांची आमकां गरज कितें? आमी ताज्या तोंडांतलें आयकलें न्ही? तितल्या ती सगली सभा उठली आनी ताका तांणी पिलाता मुखार व्हेलो आनी ताचे फिर्याद म्हणून ते म्हणाले. आनी आमचे पुर्जेक उपरायतना सजर चक्रवर्ती खंडान दिवंक आडयतना आनी आपूण क्रिस्त एक राय म्हणटना हांवें ताका धरला. पिलातान जेजूक विचारलें. तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिली. तें तुमचो सांगताय. तोळ पिलातान प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या जम्याक म्हळें. म्हाका ह्या मनशा ताईं कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण ते आनीकय चड दामून म्हणाले. आपले शिकवणेन जुद्याच्या सगळ्या लोकांक तो उसांबळ करता. गलिल्यान सुरू करून हांगा पर्यंत ताजी चलवाल पावल्या. गलिल्या म्हणलें तें आयकून पिलातान तांचे लागीं विचारलें. ओ मनीस गलिल्या गारवे? आनी तो हेरोदीच्या अधिकारा खाल पडटा म्हूण तांकां कळी जातस ताणे ताका हेरोदीस अशी धाडलो. हेरोद त्या दिसांनी जेरुजलेमांत आसलो. जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव चड संतोश जालो. ताचे विशयांत ताणें जायतें आयकलें. देखून जायतो काळ तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केलें एक बुनी आसा रे आपूण पळयतालो म्हणल्यार बरवशान तो आसलो. ताणें जेजूक सबातर आनी सवालां केलीं पूण ताणें एकी जाप दिली ना. प्रधान याजक आनी शास्त्री मुखार येवन कठिनायेन ताचेर गुन्यांव मांडटले. शेकी हेरोदीन आपल्या शिपाया सोबे मेळून ताची केळकुळां केली. अपमान करचे खातीर ताका धवो दोगलो न्हेसून ताका पिलाताची पाटी हाडलो. तवळ पर्यान एकामेकां दुस्पान म्हूण आसले पिलात आनी हेरोद त्या दिसांतावन परत्यान इश्ट जाले. पिलातान आतां प्रधान याजकांक मातबऱ्यांक आनी लोकांक सांगात आपोवन तांचे लागीं म्हळें. हो मनीस लोकां उपरोटोंक लायता म्हूण सांगून हाका तुमी म्हजे सरशीन हाडला. पूण पळया हांवें तुमचे मुखार ताजी तनकी केली. तरी पूण तुमी ताजेर मांडिल्ल्या फिर्यादी विशयन ताजे ते म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदीकय मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचे सरशी पाटी धाडला. तर मोन फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें केलें ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडटां. पूण त्या सगळ्या जोम्यान बोब मारन म्हळें. हाका काडा बराबसाक आमकां सोण दी. शहरांत आनी उठयलें काटकायेक आनी केल्ले कुन्येक लागून हाका बंदेंत घाल्लो. पिलात जेजूक कुस्स सोडिजे म्हळ्यार इराद्यान परत्यान जोम्या लागीं उलयलो. पूण ते कुर्सयताका कुर्सयताका म्हणून बोबाट मारूंक लागले. तिसरे पावटी पिलात तांचे लागीं म्हणालो. ताणें कितें अन्याय केला? मोरण्याची शिक्षा फावो तसो गुन्यांव ताजे ते म्हाका मेळना. देखून ताका हाजेर बदल मारून हांव ताका सुटका दितां. पूण ते आनीकय ताळो पिंजून ताका खुर्सार मारिजे म्हूण उपराट्यो बोबो घालूंक लागले. आनी क्रमेन तांचे हट्ट जिखलें. ताणें मागलें परमानेंस करीजे म्हूण पिलातान हुकूम दिली. खून आनी कटकाये केल्ल्यांक तांचे अपेक्षे प्रमाणे ताणें सोडून दिलो आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांच्या आदीन केलो. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेनगांवचो सिमाव नांवाचो नाडा गेल्लो. ते वाटेन फाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका ताणें धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडेक लोकांचो मो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां सांगलें. जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले. वंसड्यो प्रस जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागेस सय तवळ ते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दामपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडता तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत? जेजू सांगता दोग अपराध्यांकी ताणें जिबेशी मारूंक व्हेलें. खट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक ताणें कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक धाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात तें
ते नेणात उपरांत सोडती घालून ताचे अंगवस्त्र रांतांनी आपणा मध्ये वांटेकन घेतले. लोक लागसर रावून पळयत असलो. तांचे मुखंड तांकां केनून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केले. हो देव असो क्रिस्त विंचतलो वयस जाल्यार तो आपणाक बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले आनी ते ताचे अशी वसून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले, तुजो देव असो राय जाल्यार तू कस बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जो देव असो राय ही उतरां बरोवन घाल्ली. उमकळयल्या अपराधे मदलो एकलो ताची निंदा करन म्हणालो, तूं क्रिस्त वयस जाल्यार तू कस आनी आमकांय बचाव कर. तो दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोंक लागलो, तूं कांय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेन आयवे. आमकां जाल्यार नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्या फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनी कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. इतल्यार सुमार दनपरां जावंक पावलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपून पडलें आनी सगळ्या गांवार खाळोक पडलो. देवळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हणलें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिता. आनी इतले म्हणून ताणें प्राण केलो. सर आमी दिंबी घालची. उबे रव्या. घडले तें पळयन शतपती देवाक ओगलाप दिवन म्हणालो, निजाई की ओ मुनीस एक निरपराधी. ही दिश्ट देखूंक जो मजल्लो लोक घडले तें पळयन आपली हर्दी बडोवन घरा फाटी गेलो. जेजूचे वळखीचे समेस्त आनी गालिल्या तावन ताचो फाटलो करून आयिल्ल्यो स्त्री पयस उबे रावून ह्यो संगती पळयन आसल्यो. आतां जुदयाच्या आरिमतेच्या शहरांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. तो एक बरो आनी नितीवन मनीस देवाच्या राजाच्या येण्याची तोही वाट पळयन आसलो. जुदेवाचे सनेद्रीन सभेचो सांदो तो, पूण सभेच्या तिरपाक आनी कामाक ताणें कबलत दिवंक ना. ताणें पिलातास जशी वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती कुर्सावयली साकला देवयली आनी येदोळ पर्यान कोणाकच दवरूंक नातल्या तसल्या खटपांत पोखरलेल्या पोंडांत निखेपिली. तो दीस शुक्रार म्हणजे तयार असो दीस आनी सब्बात सुरू जावंक थोडोसो वेळ आसलो. म्हणयेत गालिले थावन जेजूचो फाटलो करून आयिल्ल्यो स्त्रियो ताचे सांगाता गेल्यो. ताची समाधी आनी ताका निखेपिली रीत आनी सत्रायेन पळयली. उपरांत घरा वचून सुगंध द्रव्या आनी मागची तेलां तयार केलीं आनी सब्बात दिसा कायदे प्रमाणे ताणी विशेव घेतलो. भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत हप्तो सुरू करता. आनी हो हप्तो निजायकी भाग्यवंत, कित्याक आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची सतां आमी संपूर्ण रितीन समजून नियाळन ध्यान करून जेजू क्रिस्ताच्या त्या पास्काच्या घोठांत वांटेले जावंक आनी अशें भाग्यवंत जावंक पयस आमकां आपयता. पास्काचो घोट म्हणजे कितें? जेजू क्रिस्ताचें कश्ट, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जिवन पोणू, ह्यो 3 संगती. पूण आयची वचपां आमी आयकलीं 4 वचपां, 31 आयकलें, मागीर 2 हांगा आनी उपरांत निमाणें सोमेच्या कश्टांचो इतिहास वा चरित्रा. 2 भाग ह्या 2 गणितां आज आमी समरमता. पयलें जेजूचो जेरुजलेमाक जैतिवंत प्रवेश, ट्रायम्फल एंट्री इन टू जेरुजलेम. आनी उपरांत आमकां पोवी सभा भगवन तो बऱ्या तरान सुरू करूंक सोम्याच्या कश्टांचो इतिहास वा चरित्रा आमकां वाचूंक आनी नियाळ करूंक आपोवण दिता. पयल्या विशांत पयल्या गणिता विशांत एक संगत. जेजूक राय करूंक लोकां कशीं आसलीं आनी जेजूक ते
राय करून जेरुजलेमाक आपोवन व्हरतात. जेजूक राय जावंक कशी ना. राय केदाळे घोड्याच्या फाटीर बसोवन वेता, पूण जेजून कितें सांगलें, वसा एका हळ्ळेक थंयसर तुमकां एक गाडांव आनी ताचे सांगलें एक शिंगरू आसतलें, तांकां सोडा आनी हाडा म्हूण. राय घोड्याच्या फाटीर बसोवन वेता आनी राय घोड्याच्या फाटीर बसोवन वेता आसतना ताचो अर्थ तो झुजाक वेता म्हणून अर्थ. जर राय गाडवाच्या ह्या खात्त्याच्या फाटीर बसोवन वेता तो शांती करूंक आयला म्हणून ताचो अर्थ. तर जेजो कसलो राय? झुजाक येवचो राय न्हय, तो शांतीचो राय, शांती करूंक समाधान दिवंक येवचो राय. हें पयलें सत ताचे तर आमी समजता. पूण आतां ही एक विशेशता कितें घेवन सांगल्यार, गाडांव खातें आतां आमी तेचे चिल्लर संगत म्हणून सांगूंक बरो खातें तें गाडांव न्हय म्हणून. पूण तोवच्या वेळार एका मनशा लागीं एक गाडांव वा खातें आसलें जाल्यार आयच्या काळाक सरी करता आसतना तो एक व्हडलो ग्रेस्त मनीस. म्हणजे एक गाडांव वा खातें आतांच्या काळाच्या तीन वाहनांक सरी करया, तीन वाहनांक समा. कित्याक? गाडवाचेर बसोन पॉयंट करीत तर आयच्या काळाचे पॉयंट करचें एक खंयचें एक वाहन, बस या कार म्हणया, एकल्यान बसचें, एक लोकांक बसचें कार म्हणया. दुसरें, गाडवाक गाडवाच्या पाटीचेर जायतो जायतें वजन घालताले, त्या देखून आतांच्या काळाची एक लॉरी वा ट्रॅक्टर म्हणया. आनी तिसरें, गाडवाक खोसूंक उपकारताले, त्या देखून आतांच्या काळाचें एक टिल्लर. म्हणजे एक कार, एक टिल्लर, एक लॉरी वा ट्रॅक्टर आसलो मनीस ग्रेस्त मनीस न्ही, की तीन वाहन आसलो, तशें एक खात्तें आसलो मनीस. आनी तें सोडून हाडात म्हणटा आसतना ताचे थंय आसलें व्हडली ग्रेस्त कांयच ताचें हुमटून येल्लें बरें जालें. आनी ताका कित्याक तो सोडटात म्हणून विचारल्यार, सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगा. तितलें सुलभ गे तें. आनी तशेंच ते करता, सोडून वतात, सोम्याक ताची गरज आसा आनी तो मनीस आडायना, कुशेन ताका व्हरूंक सोडटात. आनी आनी एका एका सुवाते घरा प्रमाणे उपरांत आमी वाचतां, उपरांत तो पाटी धाडून दितलो म्हूण, पाटी दिता म्हूण कितेंय जावं, पूण ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. ताचें खातें, ताच्या गांवांत ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. म्हणजे ताचे कडेन आसली लॉरी, कार, ट्रॅक्टर वा टिल्लर व्हरूंक सोडलें सगळें. ताचें म्हणलें आस्त बोदीक, ताचें म्हणलें ताका जाय आसलें ताच्या जिविताक चड गरजेचें, अधीक गरजेचें, दीस परतो ग्रास सोड उपकारचें, तें ताणें सोडून दिलें, त्याग केलो न्हय गे. तर आज तुका आनी म्हाका जेजू काले विचारता, तुजें खातें, तुजें गाडांव म्हाका दी. तर तुज्या गाडवाचें नांव कितें? तुज्या खात्याचें नांव कितें? नेम या डोंकी. म्हळ्यार तुका आतां चड मोगाचें, गरजेचें, म्हाका जायत तें नासतना म्हाका जियोंक जायना, म्हाका जायत तें म्हणचें काले आसा गे. तें सोमी म्हणटा, म्हाका ताचें गरज आसा, तें म्हाका दी. जर हांव खंयच्या व्यक्तीक लपदोवन रावलां आनी त्या व्यक्तीक हांवें सोडी जाय त्या गरजे म्हूण जेजू येस जाता गी, त्या करूंक आसा. घोव बायलेंक सोडचें, आवय बापायक सोडचें त्या कसो म्हण तसो अर्थ न्हय. दुसरें, खंयच्या एका वस्तूक संगतीक हांव अति लपदोवन रावलां गी, सोमी जाता त्या म्हाका दी. अशें खंयचेंय तसलें आसलें, या अन्यायान अनितीन जें कितें आतां बोऱ्याक पडच्यो वस्तू त्या करूंक सोमी आपयता आसतना, जें कितें हांव खंयचेय अनितीन अन्यायान वायट कितें करून आसा जाल्यारय तें सोडून की म्हाका आपयता कोणा. त्या देखून म्हजें खातें बोरें खातें गी, खोटें खातें गी, तें तुवें आनी हांवें पळोवंक जाय. कितें सोमी म्हजे तावन विचारता? खंयचेय बोऱ्याक चड हांव लोप दवरलां तें वायट न्हय, पूण ताचे वरनी तुज्या बायले वरनी, तुज्या घोवा वरनी, तुज्या इश्टा वरनी, तुज्या इश्टिणी वरनी, तुज्या भुरग्या वरनी, तुज्या आवय बापांनी म्हजो इल्लो चड मोग कर, म्हजो इल्लो चड मोग कर. म्हळ्यार तांकां खेंडून म्हणून न्हय, तांचे मुखांत तुवें आनीक चड म्हजे थंय लागीं येवंक जाय म्हणून तसलो त्याग करूंक. तशें तुज्या गाडवाक म्हाका दे म्हूण सोमी विचारता कोडना. वा
आनी एका रितीन आमकां स्पश्ट समजता जें कितें तूं करनासाय जावं तें आमाल पियो येणें वायट सवय या खंयचेय अक्रम अनितीन अन्यान करचें कितें आसा तें आमी करूंक नजो तें आमकां समजता तें सोडूं तें म्हाका दी तूं बरो जा तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटा कोणा स्वामी हें खंयचें म्हणलें हरियेकल्यान तें लेखून घेवंक जाय मोगाच्या बाबा आनी भयणी आनी भुरग्यांनो हो पयलो विशय दुसरो विशय लांबयना पूण आज कित्या स्वामी पवी सभा आमकां पाशा वासो नियाळ करूंक आपोवण दिता हांगासर एक गजेंत वांजलाच्या ज्या वचपा वेळार कित्या म्हूण सांगल्यार बागयेन तपतो आमी बागयनपणी करसोच्याक ताचो पाशाव आयच्या सुरूच्या दिसाच आमी मोतीक हाडचो नियाळ करून सुरू करचें अशें बागयन हप्त्यांत परत आनी परत स्वामीचें कश्ट मरण नियाळण पुना जिवनपणाच्या येवच्या इतर जावच्या पासकाच्या फेस्तांत संतोशान वांटले जावच्याक आमकां दूख हाडूंक न्हय आमकां बेजार करूंक न्हय पूण आमी बऱ्या रितीन आत्मीक रितीन बऱ्या तरान तयार जावच्याक त्या देखून एक दोन तीन सवालां हांव विचारतां आनी तीन सवालांचेर आमी मोटव्यान मौनपणे मागीर ध्यान करचें देखून शर्माव ना म्हूण हांवें सांगलें शर्माव न्हय हो न्याळस पयलें जेजू जेरुझलेमाक भितर सरता आसतना आज आयकना तरी जेजू रडलो हांव शांती हाडून आयलो पूण तूं शांती तुवें तिरस्कार केली न्हय गे एका कोंबयेन ताच्या पिलांक पाकड्या भितर हाडूंक प्रयत्न केले बरी हांवें प्रयत्न केले तुवें तें घेतलें तुवें स्विकार केलें न्हय न्हय गे आज जेजू तुका आनी म्हाका तुजें आनी म्हजें जिवीत पळोवन रडटा गे परतून परतून हांव तुजे लागीं आयलो तुवें म्हाका तिरस्कार केलो म्हणटा गे हें एक सवाल आमी विचारयात न्हय आतांच नियाळाक सगळे आपत्यान नियाळ करयात दुसरें शांतीच्या रस्त्यान चल तुका हांव शांती दिता म्हणून जेजून सांगलें हांवें शांतीचो व्यक्ती जावंक प्रयत्न केलां गे वा केदाळे झगड्याक लढायेक कारण जालां सुवाते नाणये कडेन वाचता हांव जेजू थंय सर येता आसतना जेजू येता आसतना एक रूख अंजुराचो रूख फळ दिवन ताका भूक लागली खातान उडय म्हणून जेजून म्हणलें आनी अंजुराच्या रुखाचेर शिराप गेल्लो आनी दुसरे दिसा तो रूख सगळो भावोन गेल्लो मोरोंक लागल्लो आमकां उड आसा तसलो फळ दिनांतलो अंजुरां वा बरी फळां दिनांतलो रूख वा जडगी हांव बरें क्रिस्तांव जिवीत जियेन आसतना जेजू तावन बेसांव घेवच्या बदलाक जेजू तावन शिराप तो दिना रोखाक दिल्लो म्हणून म्हाकाय वा तुका दिना पूण ताचे तावन बेसांव संतोशान सोडून घालच्या बदलाक जेजू तावन दूख बेजाराय ओसा चितसली उतरां म्हाका मेळटात गी तिसरें तो लोक ह्या लितूच्या पयल्या वांट्यान आमी जय जय देवरीच्या पुताक सदैव सोमेश नांव येता ताका जय जय म्हणून जयकार केले होजान ना म्हळें तोत्त लोक दोन तीन दिसा उपरांत निमाणे सुकतारा कुरसाय ताका खाड ताका म्हणालो मनशाच्या जिवितांतले ह्या व्यक्ती दवरले दोन वांटे नेंगी हे एक पटी आमी एका व्यक्तीक बऱ्या तरान वयर दवरून ताका बरो प्रोत्साहन दिवन उल्लासून सपोर्ट करता हांव आनी तेत्त मनशाक फाटल्यान थोडे पटी आमच्या उतरांनी चिन्नांनी बोगणांनी सुरे घालता हांव सकाळ आमी करता म्हूण न्हय करता हांव गी म्हणून एक विसारूंक नियाळूंक वयक अवकाश मुखल्यान बरेंच करन बरेंच करता म्हूण दाखोवन फाटल्यान अन्यायस आनी एकल्याचें नांवस पाड करन ताणें जिणेंतलें बरेंच करन ताचें सगळें निसंतान जावचें बरी खंयच्या रितीन आमी हें करता हांव गी पण जेजूक ताणें तशें केलें राया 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 म्हणून आतां आमकां 12 बसाक सोडू सोर आमकां दी वो नितीवन मनीस वचूं दी आमच्या वाटेक तो हाड उबे रावन आमचो बाबा तूं सारुया सत्मंतान देवाक सरपुतुदारा बापा सगळ्यांनी बी तुमच्या रस्तराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जो पयरो प्यारवी गरबी सुमावलो हांव काय मरयता जल्मलो पोंस परत ताका ताणें कस सुसले ताका कुर्सा जडलो तो मेलो आनी ताका लेगीत पिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या परतून जिवन जालो सर्गा सोडलो सर्वद्र देवा बाबाच्या उज्या बसला हो भाग्यवंत आपतो आज आमी तो सुरू करता हांव तो बऱ्या तरांची जेजूक
जेजूचो देवाचो आदार मागून आमी आमची भावार्थाची मागणी आतां देवा मुखार दवरया. आमची जावाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या राजकीय आणि सामाजिक मुखेल्यांनी स्वार्थ सांडून अधिकाराचो दुरुपयोग सोडणं, निस्वार्थीपणी दुर्बळ्यां खातीर निर्गतिकां खातीर वावर करूंक, एकवट आणि शांती समाधानाचे भारत राष्ट्र बांधूंक आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा आमच्या भोवी सभेच्या वडिलांनी जेजूच्या कष्टा मरणाचो अर्थ समजून त्या प्रमाणे जिणी रुपीत करन आपले ताबे नसच्या भावार्थ्यांक जियोंक प्रेरण दिशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भोवती आसली अनित आणि अशांती निवरावंक आम्ही संघटीत जाऊन झुजोंक आणि धैरान मेटां काढूंक आमकां कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व दुबळ्या धाकट्यांक, निराशी जाल्ल्यांक, पेडेस्तांक तुज्या पुता जेजूच्या कठीण कश्टांचो पाशाव धैर आनी भरवोसो दिवन दी, अशें जेजूच्या कश्टा मरणाचो आनी जिवंतपणाचो फळ लाभोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर युवा जाणांनी तांकां येवचे कश्ट आनी पंता आव्हानां धैरान स्विकार करूंक आनी दिसपडत्या मागण्याच्या जिविता मुखांत जैत जोडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बावारी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी हो भाग्यवंत आपतो मागण्यान प्राजितान आनी बऱ्या करण्यांनी करसूंक, अशें आमचे पिरगज कुटाम भावार्थाचे एकवटाचे माया मोगाचे मंदीर कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी आतां केल्ल्या नियाळा वयर आमकां खंयची कृपा जाय ती कृपा देवजून देवान आमकां दिवचे खातीर मौनपणी मागया. ही आमची मागणी तुका समर्पित हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. मोगांच्या काळसासो वावरांच्या हातासो हाडो बापा तो तुझे समान स्वीकार कर काली गो मोगान तुका दिलचो फोडा दी कर बापा वावरांसो तू बसली सदेली आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार करना सोपे के आमचे ए जिणे बदल सगळे जिवी आमचे तू बसली सदेली आमची सगळी जिणी बापा मोगा स्वीकार करना सोबे के आमचे हे जिणे अद सगळे जिवी आमचे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सरपुरो जा देव बापाक मानतर असलें जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपलो मानक आनी मैमीक सर्वेस्परा आमच्या कणवळ्या बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कश्टा मरणा वरवीं तुजें बोक्षणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या करण्यांक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम यज्ञाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी भोगूंक पावो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचाय सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमेते सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्परा कमशा देवाक दिन वासुया.
अशें आमी करूं फावो सर्वेश परा पवित्र बापा सर्पोद्विदरानी ससनाचा देवा सर्व काळ्यानी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निराप्रदी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दग्ध सोसले आनी आपणाक फावो नसतले ख्यास्त नसट्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवितपण जोडून घेतले देखून सर्गांनी संसार आनी देवदूतांचे दळबाण ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरताची स्तुती गायतात पवित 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 देवारासो सर्वेस पर्दो सर्गानी संसार बरला तुझा जय ओम सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावी एता ताका जय जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी बापा खरोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातास ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सस्नीक करराचें हें रगत पातळ्या बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वरोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गोड परगटोया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन सोम्या जेसू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता हांव आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सुरणेची खास तुका समर्पिता हांव
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्वावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराख्या प्रतिमेचे विसरले तुजे पयस बेसूक दास कर आनी प्रिन्स आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या सखी बरोबर तिका प्रतिमुखान वाडय. पुन्हा जिवंतपण असो बरोबर सदृढ मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तां तुजें बसडीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये संगती सांजूचे तिसो पोती भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयन दिलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवय जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी सगळ्या जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका. पूर वायटांतले आमकां देवार सर्वेस परा सर वायटांतले आमकां देवार दया करून ह्या जिवितांत समजताय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सोडून दिला जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रे दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूल ते सर पातकान ते सुश्टाय आनी सर्व आकानांतले वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनवृता म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पोवीस तुज्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. होच तो जेजू जेरुजलेमाक जैतवंत प्रवेश केल्लो आनी उपरांत आपल्या कश्ट मरण सोसुल्लो. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. Thank you.
प्रार्थुया। भोव मोगाळ बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय। खुर्साक खेळायलेली जेजूची कूड जाली आमचें खाण, आनी खुर्सार वरयलेलें रगत जालें आमचें पिवन। ताचें मरण आमचो भवात घट करता आनी आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता। तर ताच्या पुना जिवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावंक आनी भरवशान आशिल्ली सडवण जोडूंक आमकां फव कर। त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं। सर्पोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वसून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता। तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता। सर्व आमी सांगता म्हणया होसान्ना। चैतुका सर्वोंदारा, चैतुका कुसा जेसुचा। चैतुका सर्वोंदारा, चैतुका कुसा जेसुचा। कुसा तो सावना साई मूर, मोगानी स्वतंत्रचे प्रकास गासर मुंशांचे सता वर्सोतेलांचे। चैतुका सर्वोंदारा, चैतुका कुसा जेसुचा। मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मरे आशीर्वादी अंकार भगिन कुर्साचे करवेन योर अमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवे आमेन।